शुक्रार 7 तारखेच्यान पणजे इगर्जेचे फेस्त सुरू जाता. ताचे खातीरची फेरी कांपाला बालभवनाच्या मुखावेले सुवातेन भरतली. हे खातीर पणजी महानगरपालिकेन हातून स्टॉलां घालतल्यां खातीर फॉर्मां वितरीत केल्ली. पूण ताचे भायर कोणी तरी नकली फॉर्मां वितरीत केल्ल्यान महानगरपालिकेन पोन्नी फॉर्मां फाटल्यान घेवन नवी फॉर्मां वितरीत केली. ह्या गोंधळाक लागून स्टॉलां घालतल्यांनी बिरेस्तारा, महापौर आनी आयुक्ताच्या कार्यालया मुखार गर्दी केली. महापालिकेन लागींच 200 फॉर्मां वितरीत केल्ली, पूण नकली फॉर्मां विकिल्ल्याचे कळटकीच आदली फॉर्मां रद्द केली. उपरांत लागींच 400 नवी फॉर्मां वितरीत केली. आतां मेरेन 325 फॉर्मां दिल्यात. ती भरून आयल्या उपरांत तांची छाननी जातली आनी उपरांत स्टॉलां दितले अशें महापौर विठ्ठल चोपडेकार हांणी सांगले. पणजेच्या फेस्ता खातीर फॉर्म्स इश्यू केल्ले, अराउंड 200 फॉर्म्स आउट जाल्ले. आनी मागीर सांज पर्यंत एक इश्यू जालो की भायले भायर कोणी ते ब्लॅकान फॉर्मां विकलीं अराउंड 7000. सो मागीर आमचे जेन्ना आमकां कळ्ळें, आमच्या कमिशनरान ताबडतोब एक्शन घेतली की हे काल जे फॉर्म्स 200 दिल्या ते आमी कॅन्सल करतले आनी फ्रेश फॉर्म इश्यू केले. ते फ्रेश फॉर्म आमी आयज इश्यू केले, ओल्ड फॉर्म्स घेतले. ओल्ड फॉर्म्सान आमी ओन्ली आमचे दितना, आतां टोटल 400 फॉर्म्स टोटल आमी आउट केल्या आनी भरून आतां 325 फॉर्म्स भरून तेंच्यांनी दिल्ले आसा, रिसीव केल्या. सो ही फेरी आतां 4 दीस आसतली, 7, 8, 9, 10. ही मंडे लास्ट डेट. सो आतां ही फेरी आमी कांपाल ऑपोजीट बालभवन परेड ग्राउंडार थंय करपाची ठरयिल्ली आसा. सो रेट पर स्क्वेअर मिटर 30, म्हणजे अष्टमीची फेरी आसली तोच रेट आमी हे केला. आनी सगळे फॉर्म्स एकाच, सगळे स्टॉल्स एकाच सायजीचे आसतले, 12 स्क्वेअर मिटर. सो फाल्यांच्यान हे आतां आमी पळयतले कितले आमचे आतां 325 आउट जाल्या, तातूंचे कितले जाण जे पयशे भरपाक येतले ते आतां फाल्यां आमी स्टार्ट करतले स्टॉल्स हे करपाक. वट्ट 325 फॉर्मां वाटिल्लीं, तातलीं 295 फॉर्मां भरून आयल्यात. जीं फॉर्मां पुराय तरेन भरून दिल्यात तांकां सगळ्यांक जागो दितले. फकत खाद्य पदार्थाच्या स्टॉलाक ह्या वेळार जागो दिवचे नात अशें महापालिका आयुक्त अजीत रॉय हांणी सांगले. ह्या फेस्तान प्लास्टिकाचेर पुरायेन बंदी आसतली अशें तांणी सांगले. टोटल 325 फॉर्म्स हॅव बीन डिस्ट्रिब्युटेड. टिल 5 PM वी हॅव रिसीव्ड अराउंड 295 फॉर्म्स. वी आर examining each one of them, scrutinizing, and all the forms which are complete in all respects, everybody will be given space. Around 295 forms filled up have been submitted. We are examining, we are scrutinizing. As many forms which are complete in every respect, and as I said about economic activity, if it is not about eatables, we will permit them to operate, we will provide space to everybody. Just to clarify, eatables will not be permitted, so we will not permit those stalls who have applied for eatables. Prima khatir chalachitra patrakar Devendra Gaonkar, Panji.